माझें नांव ज्ञानेश्वर शिरोडकर. म्हाका निलेश म्हणून वळखता हांगासर एक्स मेंबर हांव पयलीं. आनी आयज म्हाका सांगपाक दिसता की ही जी झेडपी आसा पळय, तुमी जे उलयल्ले पळय झेडपीचेर विचारतालो, आयज ती निवडून येयल्ली आसा हांगासर. जाल्यार ती म्हणटा हो आपलो इशू न्हू म्हणून सांगता. जेन्ना प्रेसान तिका विचारलें तेन्ना ती सांगता हो आपलो इशू न्हू म्हणून युनिटी म्हणून. तो सरपंच पळयतलो. जेन्ना इलेक्शना पयलीं एक 8 दीस पयलीं तुमी पळयलां आसतलें गाडयेक मायक लावन ती भोंवता पळय, प्रचार करता अशें. आनी तिच्या आवाजांत ती उलयता की आपूण सदींच लोकां फाटल्यान आसतली, जे आपूण बसला पळय लोकां खातीर आसतली, काम करपा खातीर. आनी खुबशी कितें सांगलें तियेन भरपूर हांवें अशें आयकलें, मातशें कानार पडलें म्हणजे. जाल्यार आयज ती अशी कितें उलयता की हो आपलो इशू न्हू म्हणून, हो लोकांचो इशू. हे गांवांत आमचे युनिटी मॉल येता पळय येदे व्हडले, हे कित्याक जाय आमकां लोकांक नाका. जाल्यार हेन आयज हांगा येवंक जाय आसली. आयज आमचो 3रो दीस हांगा उपोशणाचो. हेच सांगपाक ती जिखोन येयला हांगासर, हो आपलो इशू न्हू म्हणून. हां, हे सांगपाक ती हांगा येयला आनी ती सांगता प्रेसाक अशें इशू न्हू म्हणून, सरपंचाचो हो इशू म्हणून. तशें जाल्यार तुमचो झेडपी जो आसा तो म्हणटा आपूण डिस्कस सीएमा कडेन करतले आनी मागीर कितें डिसायड करतले, अजून हांगा येवपाक थारोवंक ना. हेजेर तुमचें कितें मत आसा? ती डिस्कस करतली सीएमा कडेन. कितें डिस्कस करतली ती जर पयलींच अशें उलयता आपलो इशू न्हू म्हणून, कितें डिस्कस करता, केन्ना करतली? आयज हो 3रो दीस. हां, आनी तुमच्याच गांवच्या लोकांनी ताका नाचत गाजत जिखयला. गाजत हाडले. आयज ते लोक त्या लोकांनी कोण आसा तेंचे अशें तेंचे घरा वयता, तेंच्यांनी सांगचें तिका तूं आयज आमच्या लोकां वांगडा कित्याक ना काय म्हणून. हां, कित्याक ना आमच्या वांगडा? आमी तुका निवडून कित्या खातीर हाडला? हां, हे युनिटी मॉल हाडून आमचें कितें बरें जातलें? कोणाचें बरें जातलें? ही जागा आसा ती आमची खूब पयलींची, जाणट्यांनी राखून दवरलेली आसा. हेजेर आमी रोवन भाजीपालो रोवन पोट भरलेलें आसा आमच्या जाणट्यांनी, आनी आमचेंय भरलेलें आसा भुरग्यांचें. तुमी आयकलां आसतलें की चिमला, तालिगांव, करमळे अशी खुबशी भाजी रोवन, चिबडां, तवशीं, घोसाळी रोवन हांगासून व्हरताली पणजे. व्हडलो मार्केट भरतालो गांवठी म्हणून असो. ह्या मॉलान ती मेळटली फाल्यां. चिबडां, घोसाळी, तवशीं मेळटली. हां, हेजेर आमी जगोंक शकता. तुमी काम सुद्दां दिना जाल्यार आमी हेजेर जगोंक शकता रोवन त्या जाग्याचेर. जे तळें आसा उदका, जे तळें आसा तेजेर रिसर्च करा, कित्याक की उदक कशें पावोवचें लोकां कडेन. तुमी हे घाण हाडून सोडूंक सोदता तितून. शेतां आमची पिड्ड्यार जाल्लीच आसा थंयसर. इंदिरानगर येदे व्हडले येयले, तेंच्यांनी घाण करून दवरलें. म्हाजेंय शेत आसा थंय, हांवूय रोयतालो. तेजेर कांयच उलयना सरकार. तें आमकां कशे भाशेन रेडी करून दितले तें कांय चिंतिना. थंय कशें आमकां माती घालून जरी आतां वयर रोवपा खातीर कितें भाजीपालो रोवपा खातीर तें करून दितलें अशें कांय सांगना. हिंकां आमी निवडून कित्याक हाडटा? लोकां वांगडा रावन बरें काम करपाक. कळ्ळें न्हू? सर, म्हाजो एक प्रश्न आसा. जो आतां हो प्रोजेक्ट आसा हो गोवा सरकाराचोच प्रोजेक्ट, टुरिजम मिनिस्टराचो प्रोजेक्ट. तो खंय तरी एक भलायकी करपा खातीर हो प्रोजेक्ट हाडटा. हेजेर तुमचें कितें ऑब्जेक्शन, रिजन? ही भलाई म्हणून हे लोकांक इतके लोक आयज उठलेले आसा. भलाई जाल्यार कोण येवची नासले हांगासर बसपाक उपोशणाक. उपोशणाक कोण येतलेले हांगा बसपाक? ते जर बरें आसलेलें जाल्यार आयज आमकां असली गरज नासली बसपाची. हे आमकां नाकात. आतां चाराय वटेने हे आतां लास्ट उरलां आमचें. हे लास्ट उरलां आमचें हांगासर. हे जर कवर करीत सगले जाल्यार घाणीन रावचें पडटलें आमकां गांवच्या लोकांक. हो प्रोजेक्ट एनवायरमेंटा खातीर आनी गांवच्या लोकां खातीर सारको डेंजरस आसा अशें म्हणटात. डेंजरस आसात दिसता. आतां डिस्ट्रॉय जाता. तुमी चिमलासून गेले की दिसता की जे इंदिरानगर हांगा येयल्ले आमचें कितकें हें जालां तें पिड्ड्यार जालां तें. आनी हें कितें हे जे व्हडले प्रोजेक्ट कितको लोक आसतलो हांगा.
हे हो वयतले सकयल तळ्यान वयतले. सर आनी एक प्रश्न आसा, तुमचो गांवचो आमदार अजून पर्यंत ह्या प्रोटेस्टाक पावूंक ना, हेजेर तुमचें कितें मत आसा? तो पावोंक ना, ताका वाट खबर नाशिना हांगासर चिमला खंय तें, नाल्यार खंय ही जागा आसा ती. कळ्ळें न्हू. तेणी गोंयच्या आयज येवंक जाय आसलें हांगासर. कसलीं आश्वासनां दिता ते. आमी डेव्हलपमेंट करूंक वयता म्हणटा, दुसऱ्या हितून त्या बीजेपीन उडी मारला पळय. डेव्हलपमेंट करूंक कोणाचें? तेजे स्वताचें, लोकांचें न्हू. लोकांचें कितें आसा? आमचो माणकुलो गांव हो ग्रिनीश, कितें आसा हांगासर? लोकांक कितें जाय? एक बांय खंय मोडला ती सारकी करून दिवपाची, व्हाळ खंय कितें जाला तो सारको करून दिवपाक, एक स्कूल जाय बरें, एक ग्रावंड जाय, एक हेल्थ जाय. हेजेर हें करा, हे डेव्हलपमेंट हाडा, हे बारीकूच हाडा. आमकां व्हडलें नाका, आमकां कांय नाका व्हडलें. आमी जगता काम करून. सर म्हाजो लास्ट प्रश्न, हय, गोंयच्या सीएमा खातीर कितें मेसेज दिवंक सोदता तुमी? गोंयच्या सीएमाक सांगूंक सोदता, हे येदे व्हडलें आमचें जंगल आसा हांगासर, रान. आनी हांवें आतांच आयकलें की तो डॉक्टर म्हणून, एक आयुर्वेदीक डॉक्टर म्हणून, जर ताका खबर आसतली जंगलान कसलीं वखदां मेळटा, कितें मेळटा तें. कळ्ळें न्हू. ताका आयज ताका कोणाकूय जर ताकाच फाल्यां कामीण जाली सपोज जाल्यार तें वखद आमचे कडेन हांगा आसा ह्या जंगलात. आनी लोकां खातीर कामणी खंय वखद ना, डॉक्टरांक मेळना जाल्यार हें पाड घालून ताका फाल्यां हें वखद मेळटलें. हां, ताका मेळटलें काय म्हणटा. हे गांवच्या खातीर तेणेन हे जंगल राखून दवरचें आनी तेजे कडेन मागता हे आमकां युनिटी मॉल नाका, स्क्रॅप करचो म्हणून. थँक्यू. देव बरें.